लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. अवेस्वर 14. ती भिरांकूळ पिडा नितळ जाल्या उपरांत त्या मनशाची कशी शुद्धी करची ह्या विशीं सर्वेस्परान मोइजेसाक ही शिकवण दिली. कोणूय एकलो शुद्ध म्हूण थारावचो आसा त्या दिसा ह्या मनशाक याज्ञिकाशी हाडचो आनी याज्ञीक ताका मैदाना भायर व्हरून तपासतलो. ताची पिडा गेली जाल्यार याज्ञीक ताका रिती प्रमाणे 2 जिवी शुद्ध सुकणीं हाडूंक फर्मायतलो. तेच परी देवदार लाकडाचो एक कुडको, एक तांबडो दोरो आनी इसोप झाडाची एक ताळी. उपरांत याज्ञीक एका सुकण्याक मातयेच्या काश्या वयर दवरून मारूंक फर्मायतलो. ह्या काश्यांत व्हांवतें उदक आसतलें. दुसरें सुकणें घेवन तो लाकडा दोऱ्या ताळये वांगडा मारला त्या सुकण्याच्या रोगतांत बुडयतलो. 7 फावटी तें रगत ज्या मनशाची शुद्धी करता ताचेर उडयतलो आनी पिडा लागलोली तो मनीस आतां शुद्ध म्हूण पाचारतलो. दुसऱ्या सुकण्याक शेतांतल्यान ओडून वचूंक तो सोडून दितलो. हो मनीस आपली वस्त्रां धुतलो, आपले माथे तासतलो आनी न्हातलो. हे परी तो रिती प्रमाणे शुद्ध जातलो. ताच्यान मागीर तंबू मैदानार वचूंक जातलें. पूण 7 दीस पर्यंत ताणें आपल्या तंबू भायर रावूंक जाय. 7व्या दिसा तो परत आपले माथे तासतलो, हाड काडटलो, तशेंच आस्किट्यो आनी आंगाची सगळी लोंव काडून उडयतलो. तो आपली वस्त्रां धुतलो, न्हातलो आनी उपरांत तो रिती प्रमाणे शुद्ध जालो. 8व्या दिसा तो दादल्या लिंगाचे 2 मेंढरे हाडटलो, तशेंच वर्साची 1 मेंढरी. तांकां कसलेंच खत नासतना. एफाचो 3रो वांटो पिठाचो तेलांत मिसळ करून आनी लोकभर तेल. याज्ञीक ह्या मनशाक आनी ताची दान देणी घेवन जमातीच्या तंबूच्या दाराशी वेतलो. मागीर याज्ञीक एक मेंढरो लोकभर तेला सांगाता एक एकचाराची भेट करतलो. हें एक सर्वेस्पराक खेरीत देणें. वो पवित्र जाग्यार भेटेच्या जनावरांक मारतात थंय त्या मेंढऱ्याक मारतलो. ताणें अशें करूंक जाय, कित्याक एकचाराची भेट फारीकपणाचे भेटे परी याज्ञिकाचो वांटो जावन आसा आनी तो भोव पवित्र. याज्ञीक मेंढऱ्याचें इल्लें रगत घेतलो आनी तें ज्या मनशाची शुद्धी करता ताच्या उजव्या कानपट्ट्याक, उजव्या आंकोड्याक आनी उजव्या पांयाच्या मोठ्या बोटाक लायतलो. याज्ञीक मागीर आपल्या दाव्या तालटार लोकभर तेल घेतलो. तातूंत आपल्या उजव्या हाताचें बोट बुडयतलो आनी 7 फावटी इल्लें सर्वेस्परा फुड्यांत शिवरायतलो. आनी हातांत आसा त्या तेला बराबर मेंढऱ्याचें इल्लें रगत ज्या मनशाची शुद्धी करता ताच्या उजव्या कानपट्ट्याक, उजव्या आंकोड्याक आनी उजव्या पांयाच्या मोठ्या बोटाक लायतलो.
तालटार आसा तें उरलोलें तेल त्या मनशाचे तकलेर घालतलो. हे जेनशी तो मनीस रिती प्रमाणे शुद्ध जातलो. उपरांत याज्ञीक फारीकपणाची भेट करतलो आनी शुद्धीची रीत पाळटलो. त्या उपरांत बेटेचें जनावर मारतलो आनी तें ओरोवाच्या देण्या सांगाता वेदीर भेटयतलो. हे परी याज्ञीक शुद्धीची रीत पाळटलो आनी तो मनीस रिती प्रमाणे शुद्ध जातलो. तो मनीस दुर्बळ आनी ताका चड तांक ना तेन्ना आपले शुद्धीक तो एकचाराची भेट करचे खातीर एकूच मेंढरो हाडटलो. हे एक खेरीत देणें सर्वेस्पराक. त्या भायर एफाचो एक वांटो पीठ तेलान मिसळ केल्लें ओरोवाचे भेटेक आनी लोगभर तेल. त्या भायर ताकता त्या प्रमाणे तो 2 कवडे वो पारवे हाडटलो. एक फारीकपणाचे भेटेक आनी दुसरो भेटेक. शुद्धी उपरांत 8व्या दिसा ही देणी तो याज्ञीकाशी जमातीच्या तंबूच्या दारार हाडटलो. याज्ञीक तो मेंढरो आनी तेल घेतलो आनी खेरीत देणें कशें सर्वेस्पराक भेटयतलो. मेंढऱ्याक मारतलो आनी ताचे इल्लें रगत त्या मनशाच्या उजव्या कानपट्ट्याक, उजव्या हाताच्या आंकोड्याक आनी उजव्या पांयाच्या मोठ्या बोटाक लायतलो. मागीर याज्ञीक इल्लें तेल आपल्या दाव्या तालटार घेतलो आनी उजव्या हाताच्या बोटान 7 पावटी सर्वेस्पराच्या फुड्यांत शिवरायतलो. आनी रगत लायलोले तेच परी त्या मनशाच्या कानपट्ट्याक, उजव्या हाताच्या आंकोड्याक आनी उजव्या पांयाच्या मोठ्या बोटाक तेल लायतलो. उरलोलें हातांतलें तेल त्या मनशाचे तकलेर घालतलो आनी हे जिनशी शुद्धीची रीत तो पाळटलो. उपरांत एक तांतलो कवडो वो पारवो फारीकपणाचे भेटेक दितलो आनी दुसरो ओरोवा सांगाता भेटेक. हे परी याज्ञीक शुद्धीची रीत पाळटलो. ती कातीची पिडा लागलोली त्या मनशाचे शुद्धीक ताच्यान थारायलोले दान देणें करूंक जायना तेन्ना ही रीत सांबाळची. पसरता तसलो बातो घरांत येता त्या विशीं सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक ही शिकवण दिली. ही इस्रायल पोरसां कानानच्या गांवांत भितर सरल्या उपरांत तांकां लागू जावचें आसलें, कित्याक हो गांव आपलो खास कसो तांकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान बासायलोलें. घराच्या दोनयान याज्ञीकाशी वचून ताका सांगचें, म्हज्या घरांत कसलो तरी रोग जालासो म्हाका दिसता. याज्ञीक थंय तपासूंक वेचे आदीं तांणी सगळें घरांतलें भायर काडचें अशें याज्ञीक फर्मायतलो. नातर तो सगळें घरांतलें अशुध्द म्हूण सांगून दितलो. त्या घरांत तो भितर सरतलो आनी तो बातो तपासतलो. त्या घराच्या वण्टींचेर हिरवीशीं वो तामशीं खोतां चोरतात अशें ताका दिसत जाल्यार तें घर तो 7 दिसांक बंद दवरतलो. 7व्या दिसा तो परत येतलो आनी तें तपासतलो. तो बातो ओदीकूच चोरोन गेला जाल्यार
ज्या जाग्यार हो बातो आसा थंयचे फातर काडूंक आनी त्या शाराचे शिमे भायर खंयच्याय अशुद्ध जाग्यार उडोवंक फर्मायतलो। उपरांत त्या घराच्या भितरल्या वण्टीचो चुनो फोडून काडूंक आनी तो शारा भायर अशुद्ध जाग्यार उडोवंक फर्मायतलो। आनी काडल्यांत त्या फातराच्या जाग्यार दुसरे फातर घालचे आनी सगळ्या वण्टींक नवो चुनो काडचो। नवे फातर आनी नवो चुनो घाल्या उपरांत हो बातो परत येत जाल्यार याज्ञीक थंय परत वेतलो आनी तपासतलो। बातो चोरोन वेता जाल्यार तो घर अशुद्ध म्हूण पाचारतलो। तें घर मोडून उडोवंक जाय। ताचे मोदेर, फातर आनी चुनो सगळे शारा भायर व्हरून अशुद्ध जाग्यार उडोवचे। तें घर बंद दवरलोलें आसतना थंय कोणूय भितर सरता तो सांज पर्यान अशुद्ध जावन आसतलो। कोणूय त्या घरांत न्हिदता वा जेवता ताणें आपलीं वस्त्रां धुवंक जाय। जर ते तपासूंक याज्ञीक येता तेन्ना घराक नवो चुनो काडटूच थंय बातो दिश्टी पडूंक ना तेन्ना तें घर शुद्ध म्हूण पाचारतलो, कित्याक थंयचो बातो एकाणें गेलो। तें घर शुद्ध करूंक दोन सुकणीं हाडटलो। थोडें देवदाराचें लाकूड, एक तांबडो दोरो आनी हिसोप झाडाची एक ताळी। तो मातयेच्या काशांत झरीचें उदक घेवन तातूंत एक सुकणें मारतलो। मागीर तो देवदार लाकूड, हिसोप ताळी, तांबडो दोरो दुसऱ्या जिव्या सुकण्या बराबर मारलोल्या सुकण्याच्या रोगतांत सगळें बुडयतलो आनी ह्या रगत उदकान सगळें घर 7 फावटी शितोडायतलो। हे परी तो आपलें घर शुद्ध करतलो। मारलोल्या सुकण्याच्या रोगतान, देवदार लाकडान, तांबड्या दोऱ्यान आनी हिसोप ताळयेन। मागीर त्या जिव्या सुकण्याक शेतांतल्यान ओडून वचूंक तो सोडून दितलो। हे जिनशी तो आपल्या घराची शुद्धी करतलो आनी तें घर शुद्ध जातलें। तर कातीचे पिडे विशीं कायदे। कापडां घरांक बातो येता, गाय, फोडपुळयो वा सूज ह्या सगळ्या खातीरूच ही शिकवण। आनी ह्या नेमा प्रमाणें कितेंय अशुद्ध वा शुद्ध जाल्यार तें सांगूंक जातलें।